नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, गोंय सरकार मुद्दाम जावन कांय गजाली ओडून घेता काय कितें असो एक प्रश्न आता पडपाक लागला. आणि ह्यो गजाली ओडून घेवपा फाटल्यान सरकाराचो दुसरो कितें हेतू आसा काय कितें. म्हणजे एखाद्या विशयाचेर जर चड लोकांचें लक्ष केंद्रीत जाला किंवा एखाद्या विशयाक जर लोक चड विरोध करता आणि ताचो जर सरकाराच्या प्रतिमेचेर गंभीर परिणाम जाता जाल्यार आनी खंयचो तरी एक विशय तयार करप आणि मूळ विशया वयलें ध्यान हे दुसऱ्या विशया कडेन वळप अशें कितें चल्लां काय कितें. अर्बन नोटिफिकेशन हे नांवाचें एक नोटिफिकेशन सध्या सरकारान हे सगळ्या बीडीओच्या मार्फत पंचायतींक धाडला. आणि ह्यो पंचायती कोण जाल्यार गोंयान 56 अशे विलेजीस म्हणजे 56 सादारणपणान पंचायती ह्यो अर्बन कॅटेगरीन हाडपाचें ठरयलां. अर्बन म्हणजे शहरी कॅटेगरी. आता ह्यो शहरी कॅटेगरी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ताका जो मेळपी ट्रिटमेंट आसा तो सादारणपणान पंचायती कडल्यान तो म्युनिसिपालिटीचो जो स्टेटस आसा त्या स्टेटसा मेरेन त्या एरियेक हाडप. आता जेन्ना त्या स्टेटसाक ती एरिया येता तेन्ना साहजिकपणान त्या एरियेत जी टॅक्सेशन आसा त्या एरियेचे जे सिटीक लागपी जे नियम आसा ते सगळे त्या एरियेत लागता. आणि हे नियम लागता आसतना जो फायदो कांय लोकांक जाता तो जमनी, तो बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन, तो वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स जे हाऊसिंग प्रोजेक्ट्स आसा तांकां, आणि खास करून जमनीचे डील करपी जे दलाल आसा, जे रियल इस्टेट एजंट आसा तांकां ताजो मोठ्या प्रमाणात फायदो जाता. एफआयआर वाडटा जाणे करून जी एरिया आसा एखाद्या बिल्डिंगेक एक ठरावीक जेन्ना एक दिल्ली आसता एरिया बिल्डिंग बांद म्हणून जाल्यार वयर मजले वाडोवपाक किंवा सायडी वाडोवपाक किंवा रस्त्या मेरेन थोडोसो आनी एप्रोच वाडोवपाक तांकां थंय परमिशन मेळटा. ताजो साहजीक फायदो हो बिल्डरांक जाता. आता जेन्ना आमी बिल्डर म्हणटा गोंयांत सध्या ज्या तरेचें अर्बनायझेशन आसा त्या अर्बनायझेशनाचो फायदो गोंयकारांक कमी आणि जे कोण भायल्यान हांगा येता, जे भायल्यान जे इस्टेटी घेता, भायल्यान जे फ्लॅट घेता, बंगले बांदता तांकां ताजो मोठ्या प्रमाणात फायदो जाता. आणि साहजिकच ह्या वेव्हारांत ह्या धंद्यांत जे लोकल राजकारणी आसा किंवा जे लोकल लोक आसा तांकां ताचो मोठ्या प्रमाणात फायदो जाता. 56 गांव जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना एका 66तच अशे 10 पंचायती एरिया ह्यो अर्बन जातल्यो. अर्बन म्हणजे तांचे शहरीकरण जातलें. गोंयांत जर थोडेशें कितें बाकी उरलां जाल्यार तें ग्रामीण भागांत थोडेशें उरलां. 66 हो गांव म्हणून उरला. पूर्ण जे 7-8 मतदारसंघ आसा तातूंतले 1-2 जर अपवाद सोडले जाल्यार 66 हो गोंयकारांचो गांव असोच उरला. आता तो जर सोंपयतले थंय जर आपलो कितें जो हेतू आसा किंवा आपलो जो स्वार्थ आसा तो सादयतले जाल्यार कितें तरी कायद्यात बदल जावचे पडटले, ना जाल्यार लोक आयकना. मागीर अर्बन एरिया जे नोटिफिकेशन आसा तसली नोटिफिकेशनां मागीर येवपाक लागता. ते एरियेचो ओवरऑल जो स्ट्रक्चर आसा तोच एकदां जर बदलून दवरलो काय ऑटोमॅटीक ती एरिया अर्बन जावन पडटा. ह्या पयलीं 2020 हो एकदां प्रयत्न मोठ्या प्रमाणात जाल्लो जानेवारी 2020. आणि जेन्ना ते नोटिफिकेशन आयलें तेन्ना ताका विरोध जावपाक लागलो. तो विरोध इतल्या मोठ्या प्रमाणात जाल्लो की लोकांनी, थळाव्या लोकांनी ताका कडाडून विरोध केलो की आमकां अर्बनायझेशन नाका, आमी हें अर्बनायझेशन खंयच्याय परिस्थितीन मान्य करचे ना अशें जेन्ना एक स्टँड लोकांनी, कडक स्टँड जेन्ना लोकांनी घेतलो तेन्ना सरकाराक माघार घेवची पडली आणि तो निर्णय हो स्थगीत दवरचो पडलो. आता लोकांक दिसलें की तो निर्णय स्थगीत म्हणजे तो आतां सरकारान फाटीं घेतलो. जशे चिंबलचो निर्णय ते स्थगीत दवरपाक सोदताले, गांवच्या लोकांनी सांगलें आमकां ताजेर नोटिफिकेशन जाय, आमकां ताजेर बंद केल्याचो आदेश जाय. एका अर्थान बरें केलें, पूण तें नोटिफिकेशन सरकार परत ताका रिविजीट कित्याक करचें ना. जशें आतां ह्या 56 गांवचे जे अर्बनायझेशन आसा त्या निर्णयाचे रिविजीट
अशें म्हणून सरकारान ती फायल परत ओपन केल्या आणि तो निर्णय परत एकदा चांचपडून पळोवपाचो सरकारान प्रयत्न केला. सगळ्यात पयलो जो विरोध जालो त्या निर्णयाक तो चिंबल जालो आणि तो सांतांद्रेन जालो. चिंबला पूर्ण गांवचे लोक आतां उठल्या, तांकां ताचो धोको कळपाक लागलो. जर चिंबल हो गांव हो जर अर्बन जालो म्हणजे ताचें शहरीकरण जालें जाल्यार चिंबल गांवचें कितें जातलें हें ताचो अदमास ह्या पयलींच जेन्ना हांगा चिंबलाक ज्या तळ्याचो जो विकास करपाचो जो यत्न जाल्लो प्रशासकीय स्तंभ आनी थंय तो मॉल जेन्ना करपाचो जाल्लो तेन्ना लोकांनी ह्याच कारणां वयल्यान ताका विरोध केल्लो आनी शेवटाक झगडून तो निर्णय फाटीं घेवपाक सरकाराक तांणी भाग पाडलो. जेन्ना तांच्या लक्षांत आयलें की परत एकदां सरकार फाटल्या दारान परत त्योच गजाली आमच्या गांवांत परत हाडपाक सोदता आनी त्या आसपासच्या गांवांचेर हावळ हाडपाक सोदता, तेन्ना चिंबलकार हे परत उबे रावले. तातूंत अजय खोलकार, मागीर गोविंद शिरोडकार, बाकीचे सगळे हे उठले. आयज काल ते पंचायतीन गेले आनी पंचायतीक तांणी हो प्रश्न विचारपाचो यत्न केलो. तांणी निवेदनय दिलें, पूण तांचें निवेदन घेवपाक थंय सरपंचय नाशिल्लो आनी थंय सेक्रेटरी नाशिल्लो. लोकांचें म्हणणें जेन्ना जेन्ना आमी अशें कितें गांवचें घेवन वता तेन्ना सरपंच आमकां केन्नाच मेळना, सेक्रेटरी थंय नासता कारण ताचे कडेन आनी चार्जीस आसता बाकीच्या पंचायतीचे आनी तो सांगपाक मोकळो आसता की आपणा कडेन दुसरो चार्ज आसा म्हणून आपूण थंय गेल्लो. पूण लोक बदले ना. लोकांनी तें निवेदन थंय दिलां आनी भायर येवन तांणी जेन्ना पत्रकार परिशद घेतली तेन्ना अजय खोलकार आनी गोविंद शिरोडकारान हे सगळें थोतांड हें लोकां मुखार मांडलें की हाजें कितें जावंक शकता, चिंबल पणजी मेरेन कशी तेंकपाक शकता, चिंबलच्या गांवांतल्यान कशे मोठे रस्ते आनी कशी ती एरिया कशे तरेन अर्बनायझेशनाच्या नांवा सकयल कशी विध्वंस जावपाक शकता, तळें कशें उद्ध्वस्त जावपाक शकता, बायोडायवर्सिटी जो स्पॉट आसा थंयचो तो कसो पूर्ण विध्वंस ताचो जावपाक शकता हें तांणी थंय पटोवन सांगलें. पूण हें सांगता आसतना ताणें एक गजाल परत एकदां ठामपणान सांगलें की कितेंय जालें जाल्यार ही गजाल आमी हांगा जावपाक दिवचे ना. युनिटी मॉल आनी प्रशासकीय स्तंभाक ज्या तरेन आमी हांगा विरोध केल्लो तसोच विरोध आमी ह्या ज्या अर्बनायझेशनाचें जें नोटिफिकेशन आसा ताका विरोध करतले. ही एरिया अर्बन जावपाक आमी कडाडून विरोध करतले हें तांचें म्हणणें आशिल्लें. पूण हें सगळें जाता आसतना दुसरे कडेन रामराव वाघ, प्राध्यापक रामराव वाघ जे सांतांद्रे मतदारसंघ खूबदां रिप्रेझेंट करतात आनी इलेक्शनय त्या एरियेंतल्यान ह्या पयलीं लडयलां. ताणें एक ठाम भुमिका घेतली आनी सगळ्यांत पयलीं जर ह्या सगळ्याचो जर अभ्यास कोणी केलो आसत आनी जाका तें सगळें कळ्ळें ताचें म्हणणें की सिल्वा जो ताचो मित्र आमदार आसा ताणें ताका सांगलें की अशें अशें तरेचें एक नोटिफिकेशन आयलां, तुका खबर आसा काय म्हणून. वाघान सांगलें आपणाक खबर ना. मागीर ताणें तें नोटिफिकेशन ताका धाडलें आनी त्या उपरांत ताणें ताचो शोध चालू केलो, ताचो अभ्यास करपाक चालू केलो आनी ताणें ताच्या म्हणण्या प्रमाणें तांच्या सांतांद्री मतदारसंघांतल्यो 3 पंचायती म्हणजे 3 गांव मोठे गांव ह्या सगळ्या हाज्या सकयल येता, अर्बनायझेशनाच्या सकयल. ताणें प्रश्न विचारला की हें सगळें जाता आसतना थळावो आमदार गिरीश बोरकार हाका ताची कल्पना आसा काय कितें, आमचे हे गांव एक शहरी जातले भाग हाची कल्पना आमदाराक आसा काय कितें, ताका तें नोटिफिकेशन मेळ्ळां काय कितें आनी मेळ्ळां जाल्यार ताजेर स्टँड कितें आसतलो असो प्रश्न डायरेक्ट ताणें विचारला. आनी ताणें फुडें वचून सांगलां की कितेंय जालें जाल्यार ह्या निर्णयाक आमकां सगळ्यांक कडाडून विरोध करचो पडटलो. दुसरे वाटेन काँग्रेसीन ह्या निर्णयाक ठाम विरोध केला. गिरीश चोडणकरान सरळ सांगलां की हे खंयच्याय परिस्थितीन जावपाक दिवचें ना. सरकार खंय तरी मूळ मुद्द्या वयल्यान हे खंय तरी दुसरे कडेन लक्ष वेधपाचो प्रयत्न करता आनी ज्यो विलेजीस आसा तातूंतल्यान गोंय राखपाचें काम जालां. जर त्यो विलेजी एकदां अर्बन जाल्यो जाल्यार गोंयची नासाडी जातली. सद्याच्या राजकारण्यांनी ओरबडून खावपाचे सगळे तरेचे यत्न चालू दवरल्या. जें मेळटा तें खावप, तें नश्ट करप, जमनीच्या माध्यमांतल्यान हो भ्रश्टाचार
मोठ्या प्रमाणात आता परत एकदा जावपाचे वाटेर आसा आनी आमी ते केन्नाच कदापि जावपाक दिवचे ना. काँग्रेसचे दुसरे जे नेते आसा समीर वळवयकर ताणें ह्या निर्णयाक कडाडून विरोध केला आनी सांगलां की आमच्या कुमारजुंवे मतदारसंघांचो 37 भाग येता तो सुद्दां ह्या लोकांनी आतां अर्बन करपाचो ठरयला. ह्या 37 गांवांत एक सुद्दां बिल्डींग ना, म्हणजे मोठे घरांचे प्रोजेक्ट थंय ना. पूण फाल्यां जर अर्बन घोशीत केलो जाल्यार ह्या अशा सुबक आनी अतिशय एक सुंदर गांवचे कशी वाट लागपाक शकता हें ताणें सांगलां. आनी हें जर जालें जाल्यार अशे कितलेशेच गोंयचे गांव जे आज विलेजीस म्हणून जांकां वळखले वता, गांव म्हणून जांची वळख आसा, ते पूर्ण उद्ध्वस्त जातले आनी ते गोंया भायले जे दिल्लीकार आनी बाकीचे कोण आसा तांच्या बकीक पडटले. विजय सरदेसाय हाणें ह्या निर्णयाक कडाडून विरोध केला. ताचें म्हणणें अशें आसा की गव्हर्मेंटाक खबर आसा की ह्या निर्णयाक कडाडून ठाम विरोध जातलो. तशें आसतना सुद्दां जेन्ना अशे तरेची नोटिफिकेशनां सरकार काडटा, हाजो अर्थ असो की सरकाराक खंय तरी आपले मूळ जे एक परिस्थिती आतां सद्या सरकाराची आसा किंवा जे मूळ मुद्द्या वयल्यान सरकारचे लोकांच्या टिकेचे भडीमारांत आयला ताच्या पासून खंय तरी भरकटप, मुद्दो भरकटप, लोकांची मनां भरकटप, लोकांची नजरो भरकटप हें सद्या सरकारान चलयलां आनी तोच सरकाराचो यत्न आसा. आतां आमी एक प्रश्न सरकाराक विचारता की बाबा आमकां अर्बन एरिया म्हणून घोशीत करा, ही मागणी आतां मेरेन कोणे केल्या? ज्यो 56 पंचायती किंवा 56 गांव तुमी हातूंत नोटिफाय केल्या, तातूंतले कितल्याच पंचायतींनी सांगलां की आमकां अर्बन हो स्टेटस जाय म्हणून. जर चवकशी केली जाल्यार कळटलें की एकाय पंचायतीचो हाचेर जो कन्सेंट आसा तो आसचो ना. ताळगांव पंचायतीचो खंय ह्या पयलींच केन्ना तरी जेन्ना दोनी पयलीं बाबूश मोन्सेरात आशिल्लो तो TCP मिनिस्टर, मागीर ताची घरकान्न जेनिफर आशिल्लें थोडे दीस, ह्या लोकांच्या हाच्या उपस्थितीत नोटिफिकेशन पयलींच 2020 आयलां अशें तांचें म्हणणें. आतां खरे फट हें सोदचें पडटलें अशें तांणी फुडें सांगलां. पण ताळगांव ऑलरेडी अर्बन जावपाक लागला. ताळगांव एका वेळार हो ST कम्युनिटीचे गांव, कितलेशेच गांव ताळगांव मतदारसंघांत येता जे पूर्णपणान ST कम्युनिटीचे आशिल्ले. आयज हे सगळे गांव उद्ध्वस्त जाल्या. ST लोकांच्या नांवाचेर आयज सगळे कडेन थंय अर्बनायझेशन सुरू आसा. तांचे गांव सगळे सोंपले, तांची जमनी लोकांनी खाल्ल्यो, बरे बरे व्हडले व्हडले बिल्डर थंय आतां बंगले बांदून आनी घरां बांदून आसा. आनी त्याच धर्तीचेर आतां पुराय पणजीचे आसपासची एरिया, ती मागीर सांताक्रूज आसूं, ती मागीर मेर्शी आसूं, ती मागीर चिंबल आसूं, ती मागीर फुडें सांतांद्रेचे अप टू खंय तरी आक्षी मेरेन सुद्दां ही पूर्ण एरिया ती ओल्ड गोवाक ते सायडीन तेंकतली आनी हे सायडीन कुमारजुंवे मेरेन वतली. ती खंय तरी जुव्यांत मेरेन ती पावतली अशी सगळी ही रचना आसा. मयड्या सारको गांव जो पूर्ण स्थानीक लोकांचो गांव तो सुद्दां ह्या लिस्टान आसा. खोर्ली आसा ती आतां म्हापशेची खोर्ली काय ती पण ओल्ड गोवाची खोर्ली हें कळपाक मार्ग ना. पण अशे कितलेशेच गांव जे गांव आसा ते आतां अर्बन म्हणून घोशीत करपाक सरकाराक मोठी खुमखुमी आयल्या. सरकाराक अशें कित्याक दिसता की बरें जे शांतपणान गोंय, सुबक गोंय, एक सुंदर गोंय आसा, ताची जशी प्रतिमा आसा, लोक हांगा सुखी आसा, स्थानीक लोक आपलो गांव म्हणून एक अभिमानान हांगा जगता, तांकां देशोधडीक लावपाची ही बुद्धी सरकाराक मुळांत कित्याक येता? एरिया वाडटा पिडटा सगळें बरोबर आसा, पूण सरकारच जेन्ना एरिया वाडपाक अशे तरेचे जेन्ना प्रोत्साहन दिता तेन्ना एरिया वाडटल्योच. रिस्ट्रिक्शनां जर आसा जाल्यार एरिया वाडच्यो ना. एरियाचें रक्षण हें सरकाराच्या नितिमत्तेचेर आनी सरकाराच्या निर्धाराचेर आसता. सरकाराकच जेन्ना दिसता की हांगा अर्बनायझेशन जावपा जाय, सरकारांतले लोक जेन्ना ह्या वेव्हारांत घुस्पल्ले आसता तेन्ना 39A आजय कॅन्सल जायना. कारण 39A उरलो जाल्यार कितलेशेच हेतू कितलेशेच राजकारण्याचे साध्य जाता. म्हणून कोण
39A रद्द करपाक पळयना. कारापूर सरवणाचें आंदोलन इतले तेंपासून आतां चालू आसा, जवळजवळ आतां 80 दीस जातले, तरी सुद्दां सरकाराक जाग येना आनी सरकाराचो हेतू खंयच ते 39A रद्द करप किंवा कारापूर सरवणाचे जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट रद्द करचो अशें सरकाराक खंयच दिसना. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा. हातूंत वेस्टेड इंट्रस्ट गुंतल्या, हातूंत खुबश्या जाणांचे स्वताचे स्वार्थ गुंतल्या आनी ताका लागून कोणाकच हो निर्णय रद्द करपाचो ना. आनी तातूंतल्यान आतां हें अर्बन नोटिफिकेशनाचो जो एक विशय फुडें हाडला सरकारान, तो पुराय गोंय हें सोंपोवपाचोच एक पयलो प्रयत्न आसा. म्हणजे दुसऱ्या टप्प्यांतलो, कारण ऑलरेडी अर्दें गोंय काबार जाल्लेंच आसा. दुसऱ्या टप्प्यान जर कितें उरलां तें साफ करप आनी त्या उपरांतूय जर कितें उरलां जाल्यार 56 मागीर आनी कांय 56 विलेजीस एड जातल्यो आनी पुराय गोंय हें अर्बन सिटी किंवा अर्बन स्टेट असो एक ताचो स्टेटस तयार जातलो. हातूंतल्यान गांव सोंपतले, गोंयकार सोंपतले, गोंयची संस्कृती सोंपतली, सर्वसामान्य गरीब मनीस आपल्या गांवांत कशें तरी पोट भरता त्या पोटाचेर सरकार आड येतलें. न्हंयो आतां सरकाराक पावना, दोंगर आतां पावना, तळी कन्वर्ट जावपाक लागली, तळ्यांत आतां NA करपाचे जोरदार तळ्यांत सुद्दां प्रयत्न सुरू जाले, शेतां पुरोवपाक लागलीं आनी आतां ताचे फुडलें पावल म्हणून आतां हें अर्बन नोटिफिकेशन आतां येवपाक लागलें. तातूंत आनीक गांव एड जावपाक लागले. हातूंतल्यान नेमकें कितें जातलें? हातूंतल्यान गोंय नेमकें खंय पावतलें? हातूंत गोंयचें हीत कितें आसा? गोंयकाराचें हीत कितें आसा? सर्वसामान्य गोंयकारा कडेन तश्यो जमनी कांय ना. आशिल्ल्यो जमनी ह्यो कांय ठरावीक लोकां कडेनच आसा. कांय जमनी हातूंतल्यो ऑलरेडी गेल्या, ज्यो गोंयकाराच्या आतां हातान उरिल्ल्यो ना. खास करून कोस्टल बेल्ट हो ऑलरेडी लोकांच्या हातांतल्यान गेला, सोडून थोडेशे सालसेटीचो जो भाग आसा थंय जमनी अजुनूय लोकल लोकां कडेन आपल्यो जमनी आपणा कडेन आसा. नॉर्थाक जमनी सगळ्यो सोंपल्यो. थोडेशे हातूंत वेस्टर्न घाटाच्या पायथ्याक ज्यो जमनी उरल्या त्यो सुद्दां आज ना फाल्यां ह्या अशा दुश्ट नदरेंत केन्ना नाल्यार केन्ना येतल्यो. किल्लीकार बाकीचे जे कोण आसा ते सगळे ह्यो जमनी विकत घेवन एक दीस गोंय हें पुराय एक इतिहास जावन पडटलो की गोंय नांवाचो एक प्रदेश ह्या देशांत आशिल्लो. थंय गोंयकार नांवाचे लोक रावताले, थंय ते सुखान जगताले. खूब सुंदर प्रदेश आशिल्लो. ज्यो आतां आमी पयलींचे इसापनीतींत आनी बाकीचे कडेन आमी ज्यो कथा वाचता किंवा अरेबियन नायट्सांत आमी ज्यो कथा सुंदर सुंदर प्रदेशाच्यो कथा वाचता, तश्यो कथा गोंयच्या बाबतींत आमच्या फुडल्यो ज्यो पिढयो येतल्यो आनी एक 4 किंवा 5 पिढयो तांकां वाचपाक मेळटल्यो. परिस्थिती खूब बिकट आसा. कोण निर्णय घेता कांय कळपाक मार्गना. निर्णय गोंयांत जाता अशें दिसना, कारण हे असले घातक निर्णय गोंयकार घेवंक शकता अशें अजिबात आमकां तरी दिसना. मागीर हे निर्णय कोण घेता? इश्टानो, विरोध हो जातलोच. सगळ्यांनीच आतां ठामपणान एक ठरयलां की ह्या अर्बन नोटिफिकेशनाक कडाडून विरोध करतले, एक्रॉस पार्टी लायन, आनी तो जावपाक जाय. सरकाराक जर आपले असले हेतू जर आपल्या पद्दतीन जर फुडें व्हरपाचें आसता जाल्यार मागीर लोकांक उबें रावचें पडटलें ताका विरोध करपाक, आनी लोक उबे रावपाक लागले. चेंबलकारांनी सुरवात केल्या, सांतांद्रेवाल्यांनी सुरवात केल्या, आतां बाकीचे कुंभारजुवा आनी बाकी कडेनूय लोक आतां उबे रावपाक लागले. बाकी कडेन उरिल्ल्या कडेनूय लोक आतां हळू एकठांय येवपाक लागतले. गोंय एका वेगळ्या आंदोलनाच्या दिशेन परत एकदां उबें रावतलें अशें हें स्पश्टपणान आतां दिसता. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या गंभीर विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.